नमस्कार. आम्ही असा सध्या शिवोले ह्या गावान तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की ह्या दिसांनी क्रायमाचो जो आंकडो आसा तो खंय तरी दिसान दीस वाडत चललो आसा. आमच्या बार्देशांत जर आमी पळयत जाल्यार ह्या दिसांनी गेल्या म्हयन्या भितर 5 एसॉल्ट केसी सध्या खंय तरी जाल्ल्यो आमकां सध्या दिसण्याक येता. सगळ्यान व्हडली केस म्हणटा ती जी म्हापसा हालींच ह्या दिसांनी जी जाल्ली एसॉल्ट केस ती. त्याच्या उपरांत शिवोले ह्या गांवांत पळयत जाल्यार काल एक एसॉल्ट केस जाल्ली आसा. त्याच्या संदर्भात सध्या आमी शिवोले ह्या गांवांत पावलेले आसा. हो एसॉल्ट कसो जालो, कोणे केलो, कोणा खातीर केलो, कित्याक केलो, हे सगळ्याचेर आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. जेचेर एसॉल्ट जालो तो विक्टम भुरगो शिवोलेच गांवांत रावपी शिवोले गुडे ह्या गांवांत रावपी भुरगो आसा. तेच्या कडल्यान जाणून घेवया आमी की काल जो तेचेर हल्लो जालो तो कित्या खातीर जालो आनी तेचें नेमकें कारण कितें. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राहा तुमी. हांव इन गोवा खातीर साईप्रसाद कुबडे, शिवोलच्यान. नाव सांग तुझे. माझे नाव दशरथ दिवकर. हांव हांगा ह्याच गांवांत रावपी. दशरथ दिवकर. दशरथ बाब, म्हाका एक सांग, काल एक तुजेर जो एसॉल्ट जालो तो नेमको एसॉल्ट कितें म्हणून जाल्लो तुजेर? अशें व्हडलें रिजन तशें कांय ना. हांव म्हाज्या कुत्र्याक घेवन वॉकाक वयतालो हांगासर. वॉकाक वयता आसतना तो चिंतामणी सिमी पुरुशकर आसा, तो म्हाका बुरश्यो गाळी दिवपाक लागलो की तूं हांगर कुत्र्याक तुज्या घेवन कित्याक येयला. हें म्हणपाक लागलो आपूण सगळें नितळ करता आनी तूं हांगर तुज्या कुत्र्याक घेवन कितें येता. हांव तेच्या तोंडाक लागोंक ना. सो हांव तसोच फुडें सरलो. तो म्हाका गाळी सोंवता म्हणून आनी म्हाज्या भावा कडेन उलोवपाक रावलो की आमच्या थंय एक पयरूच एक इन्सिडंट जाल्लो. म्हाजी एक भाभी एक्सपायर जाल्ली आसा. सो तेच्या संदर्भान हांव उलोवपाक लागलो. आतां कशें कितें करया आमी, कशें हें करया. तितक्यान तो म्हाज्या फुड्यान येयलो आनी म्हाका परत गाळी मारपाक लागलो. गाळी मारता म्हणून हांवें ताका विचारलें, बाबा तुजें जाला कितें, तूं म्हाका कित्याक गाळी मारता काय म्हणून. तितक्यान तो म्हणपाक लागलो तुका आपूण कातरून मारतलो म्हणपाक लागलो. आनी तेच्या हातीन एका हातीन कोयतो आसलेलो आनी एका हातीन सुरी आसलेली. हांवें म्हटलें बाबा तुजें जाला कितें, परत विचारलें आनी तुजें जाला कितें, म्हाका गाळी मारूं नाका म्हणून सांगलें. मागीर हांव म्हणपाक लागलो तूं धोंड मरे काय म्हणपाक लागलो, तूं देवळान भितर कसो सरता तो तुका आपूण पळयता म्हणपाक लागलो. अशें म्हणना फुडें म्हाका तेणें धुकल्लो पळय आनी तेणें एक कोयत्याचो वार केलो. तो म्हाका हांगर मातसो लागलो आनी हाताक लागलो. हांवें हाडयलो परत. हांवें तो धुकल्लो आनी फुडें चलत गेलो. चलत वचोन म्हाका परत रस्त्यार तेणें हाडयलो आनी तेणें म्हाजेर हांगर पळय सुरी मारली. ते म्हाका पळय हांगा घाव पडल्या, 2 स्टीच पडल्या. मागीर सुरी मारलो आनी तो परत धांवलो. धांवना फुडें हांवें वचोन मागीर सोमकी पुलीस कंप्लेन केली आनी आतां ताका अरेस्ट केल्लो. हेच्या फाटल्यान नेमकें कारण कितें? तुमचे पयलीं कितें दुश्मनी बीन आसली? दुश्मनी बीन अशी आमची कांयच ना. सदांच असो म्हणजे वाटेक खचोऱ्यो गावलो जाल्यार तो म्हाका हडकितालो, हांवूय ताका हडकितालो. अशें कांय ना. पूण म्हाकाच खबर ना तेचें जाला कितें नेमकें पळय तें, आनी तेचें कारण अजून तरी म्हाका खबर ना. तो खंयच्या गांवचो? तो हांगलोच आमच्याच वाड्यावयलो. हांगरूच रावता लागीं. शिवोलचोच तो वाडो. तो हांगरूच फुडें देवळा कडेन रावता. काळोबा टेंपला कडेन घर तेचें. खंय म्हणटा ही एरिया? हे गुड्यान. शिवोले गुड्यान. आनी तूं शिवोले गुड्यान? हांवूय हांगलो शिवोलचोच गुड्यांतलो. ओके. सो तूं कुत्र्याक घेवन येतालो? हांव सदींच मॉर्निंग वॉकाक वयतालो म्हाज्या कुत्र्याक घेवन. सदचोच हांव भायर सरलेलो. सो तो अचानक येयलो आनी बुरश्यो गाळी मारपाक लागलो म्हणून आमच्या तोंडाक तोंड. म्हणजे फक्त हांवें ताका विचारलें बाबा तूं म्हाका गाळी कित्याक मारता काय म्हणून. तितक्यानूच तो तुका कातरतलो, मारतलो अश्यो धमक्यो दिवपाक लागलो. आनी डायरेक्ट म्हाजेर तेणें येवन अटॅक केलो. मागीर तुवें कितें केलें? हांवें डायरेक्ट वचोन पुलीस कंप्लेन केली. आउटपोस्टार हांव आसतना परत तो आमच्या घरा कडेन हातोडी आनी सुरी घेवन म्हाज्या मम्मीक धमकी दिवपाक येयलो. हे केन्ना? हे आउटपोस्टार हांव जेन्ना आसलो तेन्ना जालें. म्हणजे शिवोले आउटपोस्टार? शिवोले आउटपोस्टार. मागीर कॉप्स येवन ताका घट धरून येयला. शिवोले आउटपोस्टार जेन्ना तूं कंप्लेन दिवपाक गेलोय तेन्ना तो थंय येयलो? ना, हांगर घरा कडेन म्हाज्या परत येयलो. घरा कडेन येयलो तुमच्या? घरा कडेन येयलो आनी मम्मीक आनी धमकी दिवपाक लागलो तुमकां परत मारता म्हणून. आपूण परत येवन तुमकां मारता म्हणजे तुका तुजेर हल्लो केलो की मागीर फॅमिलीचेर हल्लो करपाक सोदतालो? अच्छा. मागीर तुवें पुलीस कंप्लेन केली आनी ताका आतां सद्या जेलीन भितर उडयला. कितें सांगलां पुलीस? तशें अजून कांय सांगूं ना. आतां कितें आहा तें मंडे कळटलें. कित्याक आयज हांव वचना. पुलिसांनी सांगलां तुका कॉल करून सांगता म्हणून. नांव कितें तेचें? तेचें नांव चिंतामणी सिमी पुरुशकर. चिंतामणी सिमी पुरुशकर. हेच्या पयलीं कितें तेचो बॅकग्रावंड आहा? तेचें अजून तशें म्हाका तरी कांय खबर ना. पूण तेची मस्ती चालूच आसताली. कोणा वांगडा झगडी हे ते अशें तेचें चालूच आसलें. सुरी कितें म्हणून हत्यार आहल्या? तेच्या हातीन एक चॉपर आसलो आनी एका हातीन कोयतो आसलो जो पुलिसांनी तेचो तो जप्त केल्लो आसा. पुलिसां कडेन आसा ते. सो सध्या तो ताका अरेस्ट केल्लो आसा? सध्या ताका अरेस्ट केल्लो आसा अंजुना पुलिसांनी. अंजुना पुलीस स्टेशन. मातशें परत दाखोवं शकता खंय कितें?
कितें पत पडल्या हय पोत पडला म्हाका एक आनी ही कितें शार्प वेपन आसलें सुरी आसली वेपन असलें वेपन तेजे कडेन तो चॉपर आसलो चॉपर तेणें डायरेक्ट पोटान घुसयलो शॉपर आसलो चॉपर आसलेलो हांव पोटान सायड करूंक ना जाल्यार तो म्हाज्या सामको पोटान भितन वयतलो